परत एकदां. परत एकदां विस्तीत घालून उडयो मारीत भोंवचें. परत एकदां विस्तीत घालून उडयो मारीत भोंवचें. मम्मी मुखार बसून 2 विणयो घालून घेवचे. पावसाच्या तालार हांवें मन सोडून नाचचें. पावसाच्या तालार हांवें मन सोडून नाचचें. फोंडकुलांत मारून पांय उदक शिपडात हांसचें. परत एकदां पप्पाच्या खांद्यार चडून बसचें. बोट ताचें घट्ट धरून पावलां मारीत रावचें. धाकटुल्या भावंडां वांगडा आयदनांनी खेळचें. रांदची कूड हातांत घेवन मम्मी हांवें जावचें. सोबीत गोड दीस ते यादींनी बसले. संवसाराच्या रांदचे कुडींत आज हांव रमलें. सोबीत गोड दीस ते यादींनीच बसले. संवसारांच्या रांदचे कुडींत आज हांव रमलें. यादींच्या त्या ल्हारांनी केन्ना केन्नाय हांव व्हांवून वतां. यादींच्या त्या ल्हारांनी केन्ना केन्नाय हांव व्हांवून वतां. फाटल्या गोड दिसांची गोडसाण जिणेंत घोळयत रावता. फाटल्या गोड दिसांची गोडसाण जिणेंत घोळयत रावता. एकलें. टक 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 हांवें फोर्सान दारार मारलें. कोणें आयकलें ना जावंये. बॉल्सांतले चावयेन दार उगडलें. मम्मा हांव पावलें. खंय गे तूं? बेजार ना जाल्यार पुरो. लायट पेटयत हांव भितर सरलें. आरेच्चा, मम्मा येवना दिसता. कामारच आसतली अजून. हांव साप्प विसरलें. बॅगांतली तसरीप मेजार दवरून हांव ओठांतले ओठांत पुटपुटलें. बॅगांतली तसरीप मेजार दवरून हांव ओठांतले ओठांत पुटपुटलें. मम्मा आसपाची आज घरा. मनाक आज खूब दिसलें. सगळ्यांत पयलीं टीव्ही लायलो. सगळ्यांत पयलीं टीव्ही लायलो. घरांत कोण उलयल्ल्या वरी दिसलें. मेजार दवरिल्लें जेवण घेवन हांव टीव्ही सामकार बसलें. एकलें घरा येवप, टीव्ही पळोवप सुरवेक सुरवेक बरें दिसतालें. आतां घेवन जेवनूय दिसना. आतां घेवन जेवनूय दिसना. पूण कोणाक हांव सांगतलें? खूब खूब उलोवचें आसता. उलयत बसता वण्टीं कडेन. अभ्यास खेळ करता सगळें. उलोवं तरी कोणा कडेन? सदांच म्हणत आसतात दोगांय, आमी ल्हान आसतना अशें करतालीं तशें करतालीं. पूण तुमच्या ल्हानपणांत खंय तुमी अशीं रावतालीं? आज आमकां मेळटा तें तेन्ना तुमकां मेळ्ळें ना. आज आमकां मेळटा तें तेन्ना तुमकां मेळ्ळें ना. पूण तुमकां तेन्ना मेळटालें तें आमकांय मेळूंक पावलें ना. टक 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 जावचे पयलीं अभ्यास करून सोंपोवंक जाय. टक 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 जावचे पयलीं अभ्यास करून सोंपोवंक जाय. मूड बरो आसल्यार पुरो. खूब कितें उलोवंक जाय. मूड बरो आसल्यार पुरो. खूब कितें उलोवंक जाय. एक काळ आसलो. एक काळ आसलो गडगडपाच्या आवाजानूच पावलां दाराकडेन वळटालीं. एक काळ आसलो गडगडपाच्या आवाजानूच पावलां दाराकडेन वळटालीं आनी मन सोडून आंगार ते घोगे घेत बेभान जावन आमी आंगणांत नाचतालीं. मन खुशाल भरीत जातालें. आजय जाता. पूण आज तोच गडगड आयकून तेंच हांव वारांदान वचून उबें रावतां आनी पावळी म्हज्या हातार घेत फाटल्या यादींनी घुस्पतां. भायर बेपकां डरांव गायतात. मनांत यादी उडकी मारतात. घोग्यांच्या पावसांत वाठार भिजला आनी यादींच्या पावसांत भिजतां हांव. घोग्यांच्या पावसांत वाठार भिजता आनी यादींच्या पावसांत भिजतां हांव. मोगाक आशेल्लो दर्या. वेळेर बशिल्ले कडेन नदर म्हजी दर्याचेर थिरावली. कितलो विशाल तो दर्या. तें व्हांवतें उदक, ती फुटपी ल्हारां, तो गाज पळयतच रावन दिसलें.
त्या देखाव्यांत गुल्ल जाल्ले कडेन हांव विचारांच्या घुस्पटेंत घुस्पत गेलें. उदकांत भरिल्लो आसता सदांच, पूण तान कोणाचीच भागोवंक पावना. शिमेत ल्हार येता आपल्याच, केन्ना केन्नाय तीय सांबाळूंक पावना. आनी मागीर तो कशाय कसो व्हांवता आनी रेंव ओली करीत रावता. घसघशीत ओतपी पावस आंगार झेलीत व्हांवता सोडून भान. दुसऱ्यांची तान भागोवंक पावना खरो, पूण उदकान भरिल्ल्या दर्याकय लागता काय तान? चडटा काय ताका पावसाची नशा? काय तानेची ही आनीक एक परिभाशा? म्हणूनच म्हणटात दिसता, पयस रावचें ताजे कडल्यान. भर पावसांत पिशांतूर दर्या येना कोणाच्याच आटापांत. उडटा उडटा फाफुडलो हात हांवें रेंवेचो, उडटा उडटा फाफुडलो हात हांवें रेंवेचो, एक एक गुंतो सोडयत म्हज्या मनांतल्या विचारांचो. अचकीत म्हज्या तोंडार पातळ्ळो मंद हांसो, अचकीत म्हज्या तोंडार पातळ्ळो मंद हांसो. मोगूय भरसता आशेल्ले वरी मोगा दर्यांत असो. मोगूय भरसता आशेल्ले वरी मोगा दर्यांत असोच. उगड तुजीं पाखां. सुकण्या पिला उडचे खातीर पातलाय तुजीं पाखां. ऊंच ऊंच उड गो पोरा, सोड आतां रुखां. सुकण्या पिला उडचे खातीर पातलाय तुजीं पाखां. ऊंच ऊंच उड गो पोरा, सोड आतां रुखां. थाव घेवंक मळबाचो घरटें तुवें सोडूंक जाय. थाव घेवंक मळबाचो घरटें तुवें सोडूंक जाय. ऊब म्हज्या पाखांतली हळू हळू विसरूंक जाय. खावंक येतलें घरटें म्हाका, चिव चिव विणे तुज्या. खावंक येतलें घरटें म्हाका, चिव चिव विणे तुज्या. उडपाक तुका सांगतनाय काळजार फातर म्हज्या. उडत रावलें इतलोय तेंप, उडत रावलें इतलोय तेंप फाटल्यान दवरून तुका. एकलो रावचो विचार आतां जड करता म्हाका. उड पोरा, उड पोरा, उड तूं, फुलय तुजीं पाखां. उड पोरा, उड तूं, फुलय तुजीं पाखां. मळबाचो घे थाव, फाटीं पळोवं नाका. मळबाचो घे थाव, फाटीं पळोवं नाका.